हॅलो गायज, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 74. आयज सकाळी मातशी म्हाका लेट जाली, ताका लागून म्हटलें कॉलेजीनूच वचून ब्लॉग स्टार्ट करतले. तर फ्री लेक्चराक आमी सगळे जाण बसलेली, तेन्ना ब्लॉग कंटिन्यू केलो. मागीर गेली आमी कॅन्टीनान आनी घेतली मिक्स भाजी, बरी टेस्टी आसली सारकी. लेक्चर काबार जायना फुडें डायरेक्ट आमी सगळी येयली भायर आनी आतां वत आसले आनी बस स्टँडार पावता म्हणसर पळय कसो काळोख करून येयलो. आयज आसलो खुशीचो 21st बर्थडे सेलिब्रेशन, सो हांव डायरेक्ट तेंगेर येयलें आनी पयलीं डेकोरेशनाचें काम करपाक घेतलें आनी बाय आमच्यो खबरो सांगताले तेंकां. आणि अशें आमचें फायनली डेकोरेशन टर्न आउट जालें. तर कशें दिसता डेकोरेशन ते कमेंट करून सांगा फ्रेंड्स. आनी हो पसारो हांगासरूच सांडून आमी गेली पयलीं केक हाडपाक. हांव खुशी आनी तेच्या मावशेचें चेडूं पयलीं वयता आसतना असलो पावस कितें फुडलें आमकां कांयच दिसनासलें, तरी आसतना कशी बशी वचून आमी केक घेतली बी. आनी येता आसतना मातसो कमी जालो पावस आनी येयली घरा. मागीर म्हटलें खुशीक आतां हांव वचोन न्हेसोन बी येता. डायरेक्ट मागीर न्हेसलें बीन आनी बर्थडे केलें. हे आमचे खुशी बाय. कशें दिसता तें सांगा कमेंट करून. तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग.